बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भाऊनो आणि भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक आमी कर्मेलीत याजक नमस्कार म्हणटा. या दिसाचे प्रणाम पटयता आणि तुमचे संगी आईच्या दिसाच्या वांजेलाचेर नियाळ करूंक खुशी व्हरता. आज जुनाची 4 तारीख, दीस मंगळार, सद्याकाळचो 9वो हप्तो. मार्सियानसो भाग्यवंत अंजेलीन एक धार्मिक ही सोडास आमी काडटा. तर आता आईचो वांजेल वाचया, उपरांत नियाळ करूंक प्रयत्न करूया. समार्काप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तता. अध्याय 12 वळी 13 तावन 17 पर्यंत. उपरांत जेजूक ताच्याच उतरांनी संपडावन घालीजे म्हणल्या उद्देशान थोडे फारिजेव आनी थोडे हेरोदीचे पक्षदार ताचे सरशी आयले आनी म्हणाले, मेस्त्री, तू एक सत्वादी म्हणून आमी जाणाव. तू कोणी मनशाची पर्वा करिनाय, कित्याक मनशाच्या तोंडापुरते उलोवंक तुका कळना. बगार, सता प्रमाणे देवाची वाट तू शिकयताय. सांग आमकां, रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो आमच्या कायद्याक सोमांगी विरोध. आमी तो फारीक करीजेगी करूंक नजो. जेजू तांचो घात जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक तुमी म्हाका पास मांडूंक सोदतात? एक नाणें हांगा हाडा, हांव तें पळयतां. तांणी ताका एक नाणें हाडून दिलें. जेजून तांचे लागीं विचारलें, कोणाचें हें रुपणें आनी कोणाची ही लिपी? तांणी जाप दिली, चक्रवर्तीची. जेजू तांकां म्हणालो, तर चक्रवर्तीचे चक्रवर्तीक दिया, देवाचे देवाक दिया. इतले आयकून ते सर्व ताचे विशयंत आजाप पावले. भाऊनो आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत प्रत्येक जावन नव्या तेस्तामेंतांत आमी पळयलें जाल्यार जायतो लोक जेजू सरशी येता आनी विविध स्तराचे लोक, म्हळ्यार तातूंत दुबळे आसात, ग्रेस्त आसात, कामाचे आसात, ऑर्डिनरी कामाचे आसात, नितळ आसात, नितळ नैअस्त्य आसात, तांच्या सामाजीक स्टेटसाक लागून, सामाजीक स्थानमान म्हूण येता. थोडे ताचे तावन जाणवाई जोडूंक येतात, शिकोवंक. थोडे कुरपा जोडूंक, थोडी बोक्साणे जोडूंक, थोडी ताचे तावन भलायकी जोडूंक. नेंगी आमकां हाचे विशयी कळीत आसा, कित्याक बायबलाची गडितां स्पश्ट आसात ह्या दिशेन. भुरगीं येतात, स्त्रियो येतात, दादले येतात, विधवी येतात, पातकी येतात, भाग्यवंत येतात, तरणाटे येतात, इवन मेल्ल्यांक सयत जेजू सरशी हाडटात. आता आईच्या वांजेलांती जेजू सरशी आयिल्ल्या दोगा
वर्गाच्या लोकांविषयी सांगला. कोणते? थोडे फारिजेव आणि थोडे हेरोदीचे पक्षेदार ताचे सरशी आयले. कोण परा? फारिजेव आणि थोडे हेरोदीच्या पक्षेचे, फॅरिसीज अँड हिरोडियन्स. ते किती आयले? तांचो उद्देश हांवें आत्ता सांगिल्ल्या उद्देशांत ना. तांचो उद्देश, तांचें कारण वेगळेंच आसा. पवित्र पुस्तकच म्हणटा पळया, ताच्याच उतरांनी संपडावन घालीजे म्हणल्या उद्देशान थोडे फारिजेव आणि थोडे हेरोदीचे पक्षेदार ताचे सरशी आयले. वा दुसऱ्या अर्थान सांगचे जाल्यार ताका शिरकावन घालूंक, ताका शिरकावन घालूंक. आता कशें शिरकावन घालचें? जेजू स्मार्ट आसा, जेजूक तितल्या सुलाभायेन शिरकावन घालूंक जायना. त्या देखून ते कितें करतात? ताका बरीं फुलां घालतात, फुलां घालतात. इंग्लिशांत बटरिंग म्हणटा आमी. कितें म्हणटात पळया ते? मेस्त्री, तूं एक सत्वादी. सत्वादी म्हळ्यार सत उलोवचो, मंत्रवादी न्ही, सत उलोवचो. तूं कोणी मनशाची पर्वा करिनाय. तूं कोणी मनशाची पर्वा करिनाय. कित्याक? मनशाच्या तोंडा पुरतें उलोवंक तुका कळना. आमच्या मालगड्यांची एक सांगणी आसा, गांड पळोवन मोने दवरचे म्हणून. म्हळ्यार ग्रेस्त मनीस जाल्यार ताच्या मट्टा प्रमाणे ताका सुदारसूंचें. दुबळो भिकारी जाल्यार ताच्या मट्टा प्रमाणे सुदारसूंचें. अशें म्हळ्यार तोंड पळोवन मर्याद दिवची. पूण हांगा जेजू तसो न्ही. तो कोणाच्याय तोंडा पुरतें उलयना. कित्याक म्हळ्यार लोकांची होगळीक ताका गरज ना. तांकां होगळसून तांकां मान करन ताका कांय जायचें म्हणून ना. आनी तूं सता प्रमाणे देवाची वाट शिकयताय. कितली अपुरबायेची उतरां पळया, कितली अपुरबायेची उतरां पळया. हाका म्हणचे फुलां घालची म्हूण, हाका म्हणचे बटरिंग म्हूण. खंयचें काम जायचें जाल्यार आमी अशेंच करता न्ही, त्या मनशाक बरें पुगारता. हांगा तशेंच करतात. आता इतलें पुरा सांगून जाल्ले उपरांत ते कितें करतात? एक सवाल विचारतात. कसलें सवाल हे? रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो आमच्या कायद्याक सोमांगी विरोधू. आमी तो फारीक करीचे की करूंक नजो. जेजून कितें म्हळें? ताणें बांदाय म्हणोना, बांदी नाका ती म्हणना. जर ताणें बांदलें म्हूण सांगल्यार कितें जाता? बांदा म्हूण सांगलें जाल्यार कितें जाता? तो आपणाच्याच लोकांचो विरोधी जाता. कितें म्हळ्यार तो वळू इस्रायलांत रोमागार अधिकार चलयताले. म्हळ्यार इस्रायलकारांचे विरोधी ते. आता रोमागारांक तिरवो बांद म्हूण सांगलें जाल्यार कितें जाता? हो जुदेवांचो विरोधी जाता, आपणाच्याच लोकांचो विरोधी जाता. लोकांक विरोध करन तो वैरींक सपोर्ट केल्ले बरी जाता. त्या वेळार कितें जाता? लोक ताचेर उपराडता. एखाद्या वेळा बांदी नाका म्हळें जाल्यार कितें जाता? तो देशद्रोही जाता. लोकां विरोध, राया विरोध, अधिकाऱ्या विरोध, देशा विरोध उलयलेले बरी जाता. पळया कितलें स्मार्ट सवालगी म्हूण. आता जेजूक हांचे विशयंत कळीत आसलें. त्या देखून
हांगसर वांजेल म्हणटा पळया, जेजू तांचो गात जाणा जावन तांकां म्हणालो. म्हळ्यार जेजू तावन आमी लिपोवन दवरूंक जायना. जेजूक सक्कडी कळीत आसा. तो म्हणटा, एक नाणें हांगा हाड. कोणाचे रुपणे, कोणाची लिपी? चक्रवर्तीची. तर चक्रवर्तीचे चक्रवर्तीक दिया, देवाचे देवाक दिया. जेजून तांचे मुकडे काडून उडयले. म्हळ्यार येदोळू ते बागेवंतू जेजू तावन नीज जाणवाय जोडूंक आयिल्ले, तांचे लागीं निजाकी एक समस्या आसलो, तांकां कितें करचें कशें करचें म्हूण कळीत नासलें. त्या देखून जेजू तावन शिकजे, जेजू तावन परिहार जोडिजे म्हूण ते आयिल्ले. म्हूण तशें चिंतताले वा तशें तांकां जेजूक दाखोवंक जाय आसलें. तो जावन आसलो तांचो ड्रामा, तांचें मुकडें, तांचो मुखवाडा. पूण आतां जेजून ताणें दिवच्या जापी मुखान कितें जाता? तांचो ड्रामा आखेर करता, तांचें मुकडें काडून उडयता, तांकां तो नागडो करता. तांचें नीज स्वरूप कितें, उद्देश कितें म्हूण आतां कळीत जाता. ते जेजू तावन शिकोवंक आयिल्ले न्ही, जेजूक शिरकावन घालूंक आयिल्ले. आतां हो वांजेल आयचो. आतां हो वांजेल आमच्या जिविताक कसो आमी एप्लाय करचो? म्हळ्यार जेजू लागीं जायते जण गेल्ले न्ही, विविध उद्देश घेवन. आज हांव जेजू सरशी कित्या खातीर वेता वा कशें वेता? जेजू लागीं हांव खालतेपणान वेतांगी, प्रामाणीकपणान वेतांगी, म्हजे लागीं उलायवंजी पिदायवंजी केळ आसागी, वा हांव दुबावान येतांगी, आयच्या मनशा लागीं तसलो दुबाव आसलो, तसल्या दुबावान वेतांगी. इगर्जमातेची शिकवण, देवाचे उपादेश कांय पाळूंक म्हजे लागीं कश्ट जाता कोणना, वा म्हजें पातक वा म्हजी वायट सवय सोडूंक म्हाका कश्ट जाता कोणना, वा तातूंत हांव संतुश्ट आसा कोणना, माय कम्फर्ट झोन. वा म्हजे वयर आयिल्ल्या कश्टा वरवीं पिडे वरवीं हांव निराशी जालां कोणना, देवाच्या बरेपणांतय म्हाका दुबाव आयला कोणना. आतां असल्या संदर्भार कितें जाता? देवा लागीं फ्री जावन वेचागी आमी आमकांच देवातावन पयस दवरचे चान्स चड आसा. त्या देखून असल्या संदर्भार आमचे लागीं ही सक्कट सवालां दुबाव बांदून दवरच्या की आनी तातूंत लोळच्या की जेजू लागीं वेचें बारीच गरजेचें. कितें म्हळ्यार जेजू तावन कितें लिपयचें म्हूण गरज ना. कितें म्हळ्यार तो आमकां शिक्षा दिना, अपराधी म्हूण वलायना. बदलाक जे कितें म्हजे लागीं समस्या आसात, कश्ट आसात, ते सक्कड फुड करूंक तो म्हाका कृपा दिता, आदार दिता. जे कितें ह्या फारिजेवांनी आनी हेरोदीच्या पक्षांनी जेजू विशयी सांगलेलें तें सत, पूण ते कितले पातयेल्ले गुंतना, पूण तांणी सांगलेलें तें सत. सता प्रमाणे देवाची वाट तो आमकां शिकयता. तो सताक चड महत्व दिता. तर जेजू लागीं प्रामाणीकपणान, विश्वासीपणान, खलतेपणान वचूंक प्रयत्न करया. आनी हाका जायची कृपा आयच्या किर्तना मुखांतर आमी मागून घेवया. श्लोक. सर्वेस्परा संततीच्या संततीक तुंच आमचो आसरो. सर्वेस्परा संततीच्या संततीक तुंच आमचो आसरो. पर्वत दोंगर अस्तित्वांत येवचे आदी
पृथ्वी आनी तांतले देश तुवें रचचे आदी ससना तावन ससनाक पर्यान तुंच आमचो देश. सर्वेस्परा संततीच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. मनशानो पाटी वसा अशें फर्माण दिवन मनशांक तूं परत्यान मातयेक पाटी व्हरताय. 1000 वर्सां तुज्या दृश्टेन येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी. सर्वेस्परा संततीच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. आमच्या जिणयेची अवधी 70 वर्सां आनी बोड भलायकी आसल्यार 80. हांतली सडावत कश्टा वावटीन भरलेली आनी पकड ती सट्ट कर्ण आखेर जातात आनी आमी उबोन वेतांव. सर्वेस्परा संततीच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. दीस उजवाडतना तुज्या मोगान आमकां व्हर अशें आमच्या जिणयेच्या हर एका दिसा आनंद उल्हासान आमी भरच्याक. दाखय आमकां तुज्या सेवकांक तुजी महत् कार्यां. पळोवन दी आमचीं भुरगीं तुजी करी महिमा. सर्वेस्परा संततीच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करतांव. प्रत्येक जावन फादर डेनियल क्रिश्चियन, फादर स्टेनी मास्कुरेनस दोगे कर्मेलीत, फादर जोसेफ मार्टिस प्रस्तुत देरेबायल मंगळूर हांगाचे विगार, जॉस्ली डायस सालसेट गोंयांत तावन, लायनल डिसोसा मीरा रोड मुंबय तावन, ग्लॅविन मस्कुरेनस आलंगार तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. रॉबर्ट आनी शायला डिसोजा शिरवा आतां कुवेट तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या संगता देवदीन फ्रांसीस सल्डाना बज्जोडी मंगळूर तावन, सिल्वेस्टर पिरेरा मुडबिद्रे हॉस्पिटल तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका प्रभुयेचो दीस मागता. पयले परत मेळया. मोग आसूं.